गोवा पुलिसांक लॅपटॉप डोनेट केल्लो तो कसले 2.80 करोड्साच्या स्कॅमान फसला आणि सीएमा वांगडा त्याचे फोटो असले. कित्याक जाणलो मुख्यमंत्र्यांक खूब लोक येवन मेळटात आनी येवचे पयलीं आनी तेजी मिटींग जावचे पयलीं ते कोण तांचो बॅकग्रावंड कितें हें म्हाका दिसता सारकें जायना. वो अशें आसपाक शकता की BJPचे दिल्ली लेवला वयल्यान वो हाय कमांडा वयल्यान कोण रिकमेंड करता आनी ताका बावडो चीफ मिनिस्टर मेळटा आनी मागीर ते अशें ठरता की हे फ्रॉड आशिल्लें म्हणून. आतां वैभव ठाकर म्हणटा तें पळय तूं ताणें एका शेटीक 2,80,00,000 फटयलो. ताजे पयलीं ताणें कितें 3 लाखाचे कंप्युटर दिले. कंप्युटर दितना कोण आहा? सुभाष फळदेसाय आहा, मुख्यमंत्री आहा, चीफ सेक्रेटरी आसा, पुलीस आसा. हें कितें? हें एक न्ही. हाजे पयलीं कन्व्हेन्शन सेंटराचो टेंडर घेतलो. ताणें आपल्या बरोबर फोटो मारलो मुखेलमंत्र्या बरोबर आनी आतां तो सुरताची जेलान आहा. ताजे मागीर तो रिवा हॉटेलाचो एक मॅनेजर आहा. ताणें अशें कितें तरी कोविडाच्या टायमार बारीकशें डोनेशन केलें, मुखेलमंत्र्या कडच्यान फोटो मारलो आनी मागीर टुरिझम डिपार्टमेंटान ताजेर FIR फायल केली. सो हे लोकांचेर बॅकग्रावंड चॅक नासतना मुखेलमंत्री कशें मेळयता म्हणल्यार चीफ मिनिस्टर ऑफिस करता कितें काम बाय गिवींग द बेनिफीट ऑफ डावट टू चीफ मिनिस्टर. हें हांव म्हणटा की मनशांक मेळटा तांकां पयलीं तांचो बॅकग्रावंड चॅक करा. हें एक जालें. दुसरें अशें आसूंक शकता की BJPचे जे कोण वयल्यान येतात ते सगळे असले लचाणाच घेवन येतात, सगळे फ्रॉडांच. हाजे पयलीं तो कोण तो गोविंद गावडे कोणाक तरी हाडलो आनी ताका सारको VIP स्टेटस दिलो, ताका सर्कीट हावसान दवरलो, ताका हायकमांड म्हणून ताका प्रोटोकॉल दिले आनी मागीर कळ्ळो की तो फ्रॉड म्हणून. सो हांचे डिलिंगाच फ्रॉडा कडेन आहा अशें आसूंक शकता. सो हे सगळे फ्रॉडूच करपाक फुडें सरल्या काय कितें हो प्रश्न येता. जमनीची फ्रॉडां, लोकांक तोपयो घालपाची फ्रॉडां आनी दीस इज गेटिंग इन्स्टिट्युशनलायज्ड. आनी एकलो आहा हांगा एज्युकेशन हातून तो फ्रॉडाची डिग्रीच दिता पूण तो BJPचो लिडर आहा. डिग्री फ्रॉड म्हूण भायर येता तो प्रॉडक्ट फ्रॉड आनी तो BJPच्या हुद्द्यार आहा. म्हणल्यार ही पार्टीच फ्रॉडाची हें सिद्ध जाता. आनी आतां कसो तरी एक काटार पास जाले मागीर आनी रातचे काँग्रेस फोडून बांगडे कशे होलसेल घेतले आनी आतां तांकां सत्ता ते अशें मजा मारतात, खावो पिवो मजा करून की सरकाराचे कुस्तार ते जगतात आनी लूट मार चालूच आहा. ही लूट मार जी चालू आहा तांकां 20 तारखेक धडो शिकया गोंयकारांनो. जी फ्रॉडाचो सरकार जो आहा तो आमकां कोतो घेवचो ना हें दाखोवन दिवपाक तुमकां चान्स आहा. आनी तो 20 तारखेक जिल्हा परिशदाच्या इलेक्शनाक वोट टू मेक गोवा अगेन. विजय बाब एक सांग म्हाका खंय तरी देर इज नो बॅकग्रावंड चॅक. येदे व्हडले ऑफिस आसून ते चॅकूच करना कोणाक मेळटा तो. हें एक आसूंक शकता. दुसरे जे BJPचे हायकमांड म्हणून येतात पळय हांगा ते लुटपाकूच येतात. कळ्ळें तुका न्ही. ते येतात तोपयो घालपाक. तांच्यो स्किमीच आहा तोपयो घालपाच्यो. बरें जर ऑडिट जालें की हे मेळ्ळें आनी कित्या खातीर मेळिल्लें आनी कितें वस्तू खऱ्यो संपन्न जाल्यो ताजेर जर रिसर्च केलो जाल्यार तुमकां कळटलें की खूब दिल्लीच्यान मुंबयच्यान तांचे वयल्या लेवला वयल्यान जे कोण येतात ते फ्रॉडाच्यो स्कीम घेवन येतात. Subscribe to Prime TV and follow all our social networking sites.